Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. हाडला पळय हे बेगीचे बेगी बंद करचे, कित्याक लोकांक येवपाक वचपाक त्रास जाता. व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो सुटाना हांगासर. हांगा रातचे प्रॉब्लम जाता. रातचे फुडल्यान जर गाडी येत जाल्यार दिपकाता. मेन म्हणल्यार लोकांक दिश्टी पडनासले होणको आसा म्हणून तो. सो बेगीच्या बेगी हे हांगासर बंद करचे. हे सायडीन होणको पडले, ह्या गटर आसा, कळ्ळें न्ही. एके सायडीन टायर भितून पडटा, कळ्ळें न्हू. असो जर जजमेंट हे सायडीन करूंक गेले जाल्यार हे सायडीन म्हणून टायर भितून पडूंक शकता. सो हांगासर कितें तरी ह्या खणला पळय ते कितें तरी करपाचें, पॅक करून उडोवपाचें. पूण हें प्लॅनिंगूच करून हें काम तुका तें करपाक जाय. आमी पीडब्ल्यूडीक नाशनला ते ज्युरिडिक्शनान पळय कितें गटर आहात ते आमी ऑलरेडी घाल्यात आनी तातूंत एस्टिमेट जाला. पूण हें पळय अशें फोडून दवरप आनी आमचे पंचायतीचेर एलिगेशन करप म्हणल्यार तुका हें फॉल्स हें तें जावन आसा. कित्याक लोकांची तुका बोब पडल्या, कित्याक क्रॉसिंगाक तुका तें मेळना म्हणून. आनी हालींच तुका दोग जाण भुरगे पडले म्हणून आमी पंचायतीन तुका ते बॅरिकेड हाडून घाल्या. आनी ऑलरेडी ग्लॅन तुका पीडब्ल्यूडी स्टाफाक घेवन इंजिनियराक घेवन पळोवन गेला आनी आमी ताका हें केलां, तें रिक्वेस्ट केलां, सर मातशें हें जाता ते भाशेन हें काम तुका तें बेगीन तें स्टार्ट कर म्हणून. डॉक्टर विलेज पंचायत सरपंच ऑफ नाशनला. हांगासर आयज एक कलवट ओपन केल्लें आहा by Satish Govekar, ward number 2. तेणी आमकां सांगी इन्फॉर्म करिनासतना जावं पीडब्ल्यूडीक इन्फॉर्म करिनासतना हो कलवट ओपन केल्लो आसा. आनी ह्या कलवटाक लागून आज लोकांक खूब त्रास जाता. तर लोकांच्यो गाडयो सुटना आनी एक म्हयनो जालो जवळ जवळ आनी हांगा ऑलरेडी 2 एक्सिडंट जाल्ले आसा. तितून मागीर 2 भितर एक्सिडंट जाल्ले आसा आनी खूब त्रास जाता लोकांच्यो. साईनगर हॉर्टिकल्चराच्यो गाडयो वयता त्यो पसून वचना, तांकां बाबड्यांक बस स्टॉपार खाली करून वयचें पडटा. पण हांव मागता ग्लॅन सरा कडेन की इनिशिएटीव घेवची आनी हें मातशें बेगींतल्या बेगीन करून लोकांक सुविधा करची म्हणून. कित्याक खणला तें? तें तो ब्लॉकेज आहा म्हणटालो, ड्रेनेज ओपन करी तेन्ना ताका ब्लॉकेज गावलो. पण खणला खरें, पण इवन पीडब्ल्यू हेजे सादो रोड कटींग करता जाल्यार पीडब्ल्यूडीची एनओसी लागता. पण तेणी विदावट ते आतां पीडब्ल्यूडी म्हणटात आमकां सांगिनासतना रस्तो खणला, ते आमी कितें एक्शन घेवं. की आमचे सरपंच तृप्ती बांदोडकर म्हाका कॉल केला, सांग सर अशें अशें जालां आनी 2 कितें ते मेंबरान ते पर्टिक्युलर मेंबर तिचोलो ट्रेंच उकडून ते सगळे खडको एक बरो खड्डो पडलेलो आसा आनी तेका ते 2 कितें एक्सिडंट जाले. ते तुरंत मागीर एक्चुअली ते ड्रेनेजान एक पायपलायन आसा उदकाची, पायपलायन ते लिकेज जाता. सो हांवें सांगलें आमच्या सरपंचाक इमिजिएटली ताका धाडलें पीडब्ल्यू डिपार्टमेंटाचे. हांव उलयलो, तो आमचो ई आसा न्हू, पीडब्ल्यू ई आसा, ताका सांगलें तुरंत आयज गे पळय कितें पळय तें आनी तें कितें तें इमिजिएटली कवर अप कर आनी तें जाग्यार घाल. पूण हांव कितें सांगूंक सोदता, कोण ट्रेंच उकडटा कोणूय जावंक तो हेंचो मेंबर जावं हेंचो डिपार्टमेंट जावं, तांच्यांनी तें सगळें मातशें कॉशन हें घालून घालपाचें न्हू. एक्सिडंट जावंक फावना, ते एक्सिडंट जाले 2 आनी हेणें कितें ह्या मेंबरान तशेंच ओपन केलें सोडलें आनी मागीर एकामेकाक ब्लेम करपाची, आमदार ब्लेम करपाची तांची संवय जाल्ली आसा. तें बरोबर न्हू. पूण तरी आसतना हांव उलयलो मिस्टर बोबे आमचो ए कडेन, इमिजिएटली तो धाडटलो मनीस आयज आनी कितें पळोवन घेतलो आनी तें कितें तें रिपेर करून घेतलो परत.